Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. आता खंयच्याच राजकारणी खंय तरी वेगळी दिशा दिवपाचें काम करची न्हू. प्रत्येकाने आमकां जे आमी जो आमचो लढो आसा, जे आमी मागतात ते आमच्या हक्काचे मागतात. आमी हक्कान मागत आसात. जे आमी खालती काही रावून म्हणटा, जे कितें सोपस्कार करपाक जाय, ती गेली अनेक वर्सां घाकू वेद, घाकू वेदाच्या मुवमेंटा भितर सुद्दां आमी धनगर पयलीं आसले. सगळ्या लोकांनी सांगला, हांव तेका रिपीट करूं ना. त्या टायमार सुद्दां चार समाजांतले तीन समाज इन्क्लूड जाले. आमी सगळीं असोच ताचो स्वागत केलो की आमी चार भावांतले तीन भाव इन्क्लूड जाले, आमच्याच भाव ते आमकां समाधान आसा, पूण एक भाव आमी उरला, ते आजो फाल्यां जातलो अशें आमी समाधान. इतली मोठी मनाची आमचे धनगर बांदव. आमी केन्नाच अशें म्हणलें ना की आमकां पयलीं जावं आशिल्लें, पयलीं जावंक जाय आशिल्लें, ताका फाटीं दवरून तें कित्याक दिलें अशें म्हणलें ना. आमचे सगळे सोपस्कार जेन्ना पूर्ण जाल्ले आसा जाल्यार आमकां खंय तरी मान्यताय मेळपाची की दर्जो मेळपाचो की तुमची बाबा आमी कन्सिडर करता, तुमी सगळे कित्याक दिवपाचें दिल्लें आसा अशें म्हणपा सोडून आमकां खंय तरी तुमचो रिजेक्ट म्हूण येता. मागीर तो चुकून चुकून धाडली म्हणून भाव रिजेक्ट म्हणून धाडप येदे व्हडले समाजाचो, एक राज्याचे एक समाज, एक कम्युनिटी, तेजी कम्युनिटी गेली 23 वर्सां आमचो जाल्लो.